मोगाळा बाप्पा सर पदवेदारा देवा जो आसा तोच हांव म्हणलेल्या जिवंत देवा आमच्या भोव मोगाळा बाप्पा आमकां जीव दिल्ल्या आमकां अस्तित्वाक हाडलेल्या आमकां रूप दिल्ल्या आमकां राखून सांबाळवेल्ल्या आनी आयचो दीस फावो केल्ल्या भोव मोगाळा बाप्पा आमी तुका आराधन करता आमी तुका मान करता आतां आनी ससनाच्या ससनाक आमेन. भोव मोगाळा बाप्पा तुजी जाणवाय तुजी गिन्यान तुज्या उतरां मुखांतर तूं आमकां दिताय तुजी वळख तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर तूं आमकां दिताय. भोव मोगाळा बाप्पा तुका आमी पळोवंक ना आमी कोणेच तुका पळोवंक ना पूण तुज्या गोपांत आसलेल्या तुज्या एकल्याच पुतान जेजू क्रिस्तान आमकां तुजी खरी वळख आमकां करून दिल्या देखून आज आमी तुजी भुरगीं जाल्या. भोव मोगाळा बाप्पा वो वेळ तुजें उतर आमी आयकूंक वेता आमची मोणां आमची काळजां तूं नितळ कर आमचें मोन नितळ कर आनी आमची जिणी तुका मानवाडली तसली जावं दी. सदांच आमी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक आनी ससनाचें जिवीत जोडच्या त्या वाटेन जियोंक सोलोवंक तुजे आदेश तुजी नियमां तुजी उतरां पाळूंक आमो समेस्तांक तुजी कृपा आनी पवित्रात्म्य मजत आमकां दी. वो वेळ भोव मोगाळा बाप्पा तुज्या पवित्रात्म्याच्या सक्तेन आमकां तूं चलय आमचे ते असली सर तुजी आळसाय पुरासाण कितें आमकां दोसता तुजें उतर आयकूंक ते सगळे अडखळ आमच्या पयस कर आनी तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन आमो समेस्तांचे आत्मीक खाण आत्मीक दोळे तूं उगड. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सत मानतेल्या कोणाचोच नास जायना जावच्याक बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. तेंच सासणीक जिवीत जेजूच्या नांवान जोडलेल्या जेजूक सत मानून जोडलेल्या म्हज्या मोगाच्या न्हू. सकाळींच्या शिकवणेंत ब्रदर एंड्रून आमकां सांगलां देवाचे उतार काडन त्या देवसाराक भायर घालतना न्ही त्या दुकरां भितर आमी वेता म्हणून ते देवसार सांगतात आमकां यमकोडाक वचूंक नाका आमकां यमकोडाच्या केस्तीक वचूंक नाका थंयसर उजो चिंतून आमकां रावूंक जायना थंयसर ह्या दुकरां भितर जाल्यार आमी रावता म्हणून. पळया सैतानाक सयत यमकोड म्हळ्यार कितें म्हण कळीत आसा देखून हांगासर आसलेले आमकां यमकोड म्हळ्यार कितें म्हण कळीत आसा जाल्यार हांव न्हिदल्यार तुमकां न्हीद येवची ना देवाचे उतार दितलो न्हिदल्यार आयकतल्यांक न्हीद येवची ना. त्या जाल्यार मात्र आमकां ससणीक जिवीत जोडूंक जाता त्या जाल्यार मात्र आमी जिवीत आमी जोडता न्ही. देखून आमचीच आमी वरवणी केल्यार आमी देवाचे उतार जाणा जाल्यार आमी ते आदेश कायदे एक एक आज सकाळीं दोन आमी आयकून आसा ताची आजना ताची नियमां पाळ्ळ्यार मात्र आमी न्ही जिवीत जोडूंक जाता. जायतीं पातकां आमी करता आदारता कळीतच आसना आमी चिंता हांवें वेबिचार करूं ना हांवें सोरूं ना हांवें अन्याय करूं ना हांवें कोणाक कांय वायट करूं ना हांव नितीवंत म्हणून आमी चिंता. पूण देवाचे उतार सारक्या रितीन नियाळ करतना आमकां कळीत जाता खंयसर आमी चुकल्या म्हणून. देखूनच पळया देवाचे उतार आज आमकां सांगता ससणीक जिवीत आमी जोडूंक आमकां विसरून काडला आमी ते जोडलां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी त्या वाटेन आमी चलोवंक आसा. देखून आमकां एक झूज आसा हांगासर देवाचे उतार आयकतल्यांक परगट करतल्या हर एकल्याक एक झूज आसा आमी झुजांत आसा. शिपाई पळया कशें मैदानार आसतना ते कशें आसतात न्ही ते झुजाच्या तळार आसतना ते बरें करून न्हेसोन गण्ण पुरो हातांत घेवन केदाला दुस्मान धाड घालीत केदाला आमचेर एटॅक करीत म्हणून ते भिरांतीन आसतात म्हळ्यार तयार आसतात चतूर आसतात चुरूक आसतात. त्याच रितीन आमी हर एकल्यांनी चुरूक आसा जाय चतूर आसा जाय देवाचे उतार आयकूंक देवाचे उतार आयकूंक. देखूनच आमी आयकोया तिमोथीचें पयलें पत्र आवस्वर 6 आनी वोळ 12 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 12. भावार्थ जेजूस उत्तम तरान झूज आनी ससनीक जिविताचें इनाम जोडून घे.
हेस खातीर तुका आपोवणें मेळिल्लें. भावार्थाचे झुजू उत्तम तरान झुजू आनी ससनीक जिविताचे इनाम जोडून घे. यस खातीर तुका आपोवणें मेळिल्लें. यस खातीर आमकां आपोवणें मेळ्ळां. यस खातीर हांगासर आमी साक्ष दिता जाल्यार ह्या देवाचें उतर आयकता जाल्यार यस खातीर भावार्थाचे झुजू आमी उत्तम रितीन झुजा जाय. आमकां हर एकल्याक एक झूज आसा. जेजूक वळखल्ल्यांक एक झूज आसा. ससनीक जिवीत आज आमी तात्कालीक जिविता फाटल्यान आमी गेल्यार जायना. तात्कालीक जिवीत आमकां संवसारांत मात्र ते सर्गाक व्हरूंक जायना. तें घेवन आमी वचोंक जायना. देखूनच आमकां एक वर्त एक झूज आसा. झुजाच्या तळार आमी आसा. सकाळी उठिल्ल्या घडयेत हांव सांज पर्यंत हर एका दिसा म्हणल्या बरी आमी झुजोन आसता. वायटा विरोध वायट करतलो न्ही कशें तो नाडटा कशें तो आमकां आड घालीत म्हूण सांगूंक जायना. आमी चतूर आसल्यार आमी चुरूक आसल्यार मात्र आमी जैत व्हरूंक जाता. देखूनच हांगासर सांगता तुजें झूज उत्तम तरान झुजू आनी ससनीक जिविताचें इनाम जोडून घे. देखून झुजल्यार इनाम आसा. तीर रावल्यार इनाम आसा. देखून आमकां त्या खातीर आपोवणें मेळ्ळां. त्या खातीर आमकां हर एकल्याक ताणें विसलां. देखून देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता संवसार कितलो तेंप नेंगी. संवसाराचो वैभव कितलो काल कितलीं वर्सां थोडीच वर्सां. देखून पळया ससनीक जिवीत म्हळ्यार कितें. मेल्या मागीर ससनीक जिवीत मेल्या मागीर ससनीक जिवीत ना. आमी जिवंत आसतना ससनीक जिवीत आमी जोडी जाय. जुवांसो वंजेल अवस्वर 17 आनी वोळ 3. ससनीक जिवीत म्हळ्यार कितें. जुवांसो वंजेल अवस्वर 17 आनी वोळ 3. ते ससनीक जिवीत हे तुका एकल्याक कर्या देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखूंचे. ते ससनीक जिवीत हे तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखूंचे जावन आसा ससनीक जिवीत. आमी आज हांगासर देवाचें उतर आयकून खऱ्या देवाक वळखत आसतना आनी खऱ्या देवाच्या पुताक जेजू क्रिस्ताक आमी वळखता जाल्यार ससनीक जिवीत आमी जोडून जालें. मरोंक राखची गरज ना. मरण एक दीस कुडीक येताच. नाका म्हळ्यार येताच. आमी वासा जाय म्हळ्यार एक दीस येताच. थोड्यांक येवंक पुरो न्ही कंतार आसा न्ही पिडे रुपार येवंक पुरो एक्सिडेंटा रुपार येवंक पुरो या बरेंकान भलायकेंत आसतना येवंक पुरो या सडन येवंक पुरो या दुस्मान जिवेशी मारूंक पुरो कशें येवंक पुरो. पूण मरण एक दीस कुडीक येता. पूण देवाक वळखल्ल्यांक खऱ्या देवाक आमी वळखून आसां जाल्यार ताणें पाटयल्या जेजू क्रिस्ताक आमी वळखून आसां जाल्यार ससनीक जिवीत हे दोलूच आमी जोडून आसतले. देखून त्या खातीर आमकां देवाचें उतर आमकां हांगासर आयकोंक मेळटा. ससनीक जिवीत देखून आमी तात्कालीक जिविता विशयांतली खंत आमकां चड नाका. गरजे प्रमाणे आसूं दी न्ही गरजे प्रमाणे आसूं दी लेखावरती खंत आमकां नाका. जुवांचें पयलें पत्र अवस्वर 5 वोळ 11 आनी 12. 1 John chapter 5 verse 11 and 12. हिस्स ती रुजवात देवान आमकां ससनीक जिवीत दिला. हे जिवीत ताच्या पुता थंय आसा. देवान आमकां ससनीक जिवीत दिला. हे जिवीत कोणा थंय आसा. ताच्या पुता थंय जेजू क्रिस्ता थंय आसा. देवान एक रुजवात दिल्या. देवान एक ससनीक जिवीत दिला. ते जिवीत कोणाय थंय ना कोणाय लागीं ना. देवाच्या पुता लागीं जेजू लागीं ससनीक जिवीत ते आसा. देवाच्या पुता लागीं आसा. देखून मुखार ज्या मनशा सवे पूत जियेता ताचे सवे जिवीती आसा. ज्या मनशा सवे पूत जियेता कोणा थंय देवाचो पूत जेजू जियेता ताचे थंय ससनीक जिवीत आसा. देखून कोणा थंय देवाचो पूत जेजू जियेता पळया. आज जेजू म्हज्या सांगात आसतना ससनीक जिवितांत हांव आसा. जिवंत आसतनाच हांव जियोवन आसतनाच देखून आमी जियोवन आसतनाच पळया कोणा थंय पूत जियेता ताचे थंय ससनीक जिवीत आसा. तात्कालीक जिवितांत तो ना. आमी जायते बडी मागण्यांक रितीरेक आमी कित्याक येता न्ही संवसारी गरजां खातीर आमी येता. पूण देवाचें उतर हांगासर आमकां कितें सांगता. जेजू कोणा थंय जियेता ताचे थंय ससनीक जिवीत आसा. देखूनच पळया ससनीक जिविताची उतरां हांगासर सकाळीं तावन आमी आयकोन आसा. ससनीक जिविताची उतरां
तात्कालिक जिविताचे उतरां नाही. देखून पळया सासणीक जिवीत कोणातय पूत जी येता देवाच्या पुतान जेजून आमचे ते जियेचे म्हजे ते जियेचे त्या जाला सासणीक जिवीत. देखूनच त्या खातीरच आमी देवाचे उतार आयकुचे, सासणीक जिवीत आमी जोडच्या खातीर, सासणीक जिविताच्या वाटेन आमी चलच्या खातीर. देखून पळया कुडीची शिस्त थोड्या उपकाराक पडटा. संवसारांत आसतना कुडीची शिस्त गरज आसा की ना? गरज आसा, पूण ताच्या की चड आत्मीक अभ्यास, चड मोलादीक म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 4 आनी 8. 1 तिमोथी चॅप्टर 4 वर्स 8. कुडीची शिस्त थोड्या उपकाराक पडटा ते नीस, पूण आत्मीक अभ्यास सर तरांनी मोलादीक. कुडीची शिस्त थोड्या उपकाराक पडटा. देखून सांगासर आमी बरेंकर न्हेसोन येता, बरेंकर वस्तूर घालून येता. जायते पडी दिसाक नेंगी थोडी जाणां जावं पुरो 2 फावटी न्हातात, थोडी जाणां जावं पुरो 1 फावटी न्हातात. कुडीची शिस्त गरज आसा, पूण ताच्या की चड आत्मीक अभ्यास सर तरांनी मोलादीक. जाली गी वळू. कित्याक हंतू आतांच्या आनी मुखल्या जिवनाची बसवणी आटापून आसा. कित्याक म्हळ्यार हांतू आतांच्या आनी मुखल्या जिवनाची बसवणी आटापून आसा. देखून मुखल्या जिवनाची बसवणी आमचे जीवन हांगासर काबार जायना. एक मनीस मेल्यार तो ह्या संवसारांत काबार जायना, बगार ताचें जीवन कंटिन्यू जाता. म्हळ्यार ह्या संवसारांत आनी एक जिवनाक तो वेता, आनी एक संवसाराक तो वेता. देखून सांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता आत्मीक अभ्यास सर तरांनी मोलादीक, सर तरांनी. पळया ओडोलो नेंगी आमी आयकलें शिकवणेंत शर्मावार ओडोलो आमी आयकलें कितें हर एक दिंबी जेजूच्या नांवाक भागवत येयली म्हणून. संवसारांत आसलो सगळो लोक त्या जेजूच्या नांवाक पळयतलो म्हणून, जेजूक वळखतलो म्हणून. हे कंडी जावन घडतले आमेन म्हणून. कंडी जावन घडतले म्हळ्यार सगळो लोक ताका पळयतलो, सगळो लोक त्या जेजू येवचे पळयतलो. त्या जाला सगळ्यांचे दोळे उक्ते जातले. देखूनच पळया सासणीक जिवीत जावन आसा ते जेजू क्रिस्त मरिपात आमकां मेळटा. आमी आयकलां कुर्साचो संदेश नेंगी कुरीस न्ही, कुर्साचो संदेश कुर्सा मरिपात जेजून दिल्ली सडवण ती जावन आसा खरी सडवण. देखून आत्मीक अभ्यास हांगासर आमी जोडता देवाच्या उतरा वरवीं. देखूनच पळया जायतो लोक आज खंयच्या खातीर वावर करता नेंगी तात्कालीक जिविता खातीर वावर करनासा. तात्कालीक जिवीत संवसारांतले जीवन सर्वस्व म्हणून चिंता, काम केल्यार मात्र जेवंक म्हणून दीस आनी रात म्हणल्या बरी नेंगी ताच्या फाटल्यान मात्र आसा. पूण ते थोड्या मापान मात्र गरज आसा संवसारांत जिवच्या खातीर मात्र. पूण खरें गरज कितें? लोक पळया जेजू सरशी येता, जेजूक सोदून तो येता. कोणाक सोदून येता? जेजूक सोदून येता लोक. जुआंव सवांजेल अवस्वर 6 आनी 20 आनी 6 तावन 20 आनी 7 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 26-27. जेजून जाप दिली, सतत हांव तुमकां सांगता, म्हाका तुमी सोदतात, तुमी कुणा देखल्यो देखून न्ही, बगरदा दोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे केले देखून. म्हाका तुमी सोदतात, तुमी उंडे केले देखून. तुमी देवाचे उतार आयकले देखून म्हाका सोदिनात. म्हजी शिकवण आयकली देखून म्हाका तुमी सोदिनात. तुमी दादोशी जाता पण उंडे केले देखून म्हाका तुमी सोदतात. तुमी अजापां पळयली देखून म्हजे सरशी तुमी येतात. तुमी विस्मितां पळयली देखून म्हजे सरशी येतात. देखून हांगासर पळया केवळ आत्म्याची गठाई मात्र आसा. संवसाराची अजापां विस्मितां गरजेची न्ही. जेजूक वळखल्यार हर एक घडी अजाप जाता की ना? जाता. आतां हांगासर न्ही ब्रदर स्टॅनीन आमकां साक्ष दिवन सांगलें म्हळ्यार देवाचें उतर आयकता. आयकोनूच कशें बरेंपण जाता, कशें भलायकी मेळटा, कशें जेजू गूण करता म्हणून. देखूनच पळया लोक हांगासर उंडो आमकां मेल्लो, काण आमकां मेल्लें म्हणून जेजू फाटल्यान येता. पूण जेजू कितें सांगता मुखार? नास जाता तसल्या काणा खातीर तुमी वावुरचे न्ही. नास जाता तसल्या काणा खातीर तुमी वावुरचे न्ही. बगर वावुरा तुमी ससनीक जिणेक बाळटा तसल्या काणा खातीर. देखून वावुरा तुमी ससनीक जिणेक बाळटा तसल्या काणा खातीर. देखून संवसारांतलें खाण नास जाता. संवसारांतलें कितें आसा आमी दोळ्यांनी पळयता तें सक्कड
म्हणजे संसाराची पोकळ दौलत हे सगळे नाश जाता पूण ससनाक बळच्या खाणा खातीर तुमी वावुरा मुखार हे काण मनशापूत तुमकां दितलो कित्याक देवा बापान ताचेर आपल्या अधिकाराची मोर घाल्या हे काण मनशापूत तुमकां दितलो कित्याक देवा बापान ताचेर आपल्या अधिकाराची मोर घाल्या देवा बापान मोर घाल्या पळया आमी आयकोनचे उतार नेंगी जावं पुरो एक उतार पूण आमकां कांय दिसना पूण त्या उतरांत ससनीक जिवीत आसा त्या उतरांत धैर्य आसा उतरांत बळ आसा उतरांत समाधान आसा उतरांत देवाची दया आसा देवाच्या उतरांत देवाचो मोग आसा तसले उतार आमी आयकोन आसा कित्याक देवा बापान ह्या उतराचेर आपली मोर घाल्या देवाच्या उतराचेर मोर घाल्या देखून ते नाश जायना ते सदां काळ बळटा नेंगी उलयल्लो मनीस उलयल्लो सेवक आज आसा जावं पुरो पदजेरी आमचे मदें आसात नेंगी पूण जायत्या वर्सां मागीर आसतले की संवसारांत आसचे नात कोणी सेवक एकलो नेंगी अब्राहम त्या काळार आसलो पूण आज तो आसा गी ना इजाक आसा गी ज्योचे सीस आसात गी या पावल आसा गी कोणूच नात पूण देवाचे उतार आसा गी ना देवाचे उतार आसा उलयले मनीस नात देवाचे सेवक नात पूण देवाचे उतार आसा पळया देवाचे उतार ना जायना देवाच्या उतराचेर देवान बापान आपली अधिकाराची मोर घाल्या आनी ते उतार आमकां ससनीक जिवीत जोड दिता देखून देवाच्या उतराचेर आमी कितलो विश्वास आमी दवरता पळया कितले आमी नियाळ करता पळया कितले आमी आयकता पळया तितले आमी जिवितांत प्रवेश जावनूच आसता देखूनच पळया जेजू म्हणटा तुमी नाश जावच्या खाणा खातीर वावरी नाकात सदां काळ बळच्या खाणा खातीर वावुरा म्हणून जेजू आमकां सांगता देखून ताचे बकरे मात्र ताचो ताळो आयकतात सकड लोक आयकनात नेंगी संवसारांत आसतना आमी दिसचे मात्र सत म्हणटा दिसनातल्या देवाक आमी सत मानिना संवसारांत कितें आमकां दिसता पळया ते मात्र आमी पाती येता आमच्या दोळ्या मुखार आसल्यार देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात जुआंवचो वंजेल अवस्वर 10 वोळ 20 आनी 7 तावन 20 आनी 8 पर्यंत जॉन चॅप्टर 10 वर्स 27-28 म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात हांव तांकां ससनीक जिवीत दिता आनी ते केदींच नाश जावचे नात पळया जेजूक वळखले केदींच नाश जावचे नात म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात आनी हांव तांकां ससनीक जिवीत दिता आनी ते केदींच नाश जावचे नात देखून आमी कोणूच जेजूक सत मानता जाल्यार ताका आयकता जाल्यार आमी कोणूच नाश जायना पळया कसले भाग आमचे आज आमी चिंतून आसा आमकां ते ना आमकां हे ना ससनीक जिवीत आमी जोडलां गे ना ससनीक जिवीत आमी जोडलां तो जावन आसा खरो संतोष आमी खऱ्या गवल्याक आमी आयकता जेजूक आमी आयकता हो जावन आसा खरो संतोष देखून आज तसलें जिवीत अमर जिवीत आमी जिवंत आसतनाच जोडचे भाग जेजू ते जोडचे भाग देवान आमकां फावो केला देखून मुखार कितें म्हणटा 20 आनी 8 हांव तांकां ससनीक जिवीत दिता आनी ते केदींच नाश जावचे नात म्हज्या हातांतले तांकां ओड काडूंक कोणा वरवीं जावचे ना म्हज्या हातांतले ओड काडूंक तांकां कोणाय वरवीं जावचें ना खंयच्याय वायट सक्तेक जावचें ना तांकां म्हज्या आदीन केल्लो म्हजो बाप सगळा प्रास व्हरतो आनी बापाच्या हातांत तांकां ओड व्हरूंक कोणाच्यानच जावचें ना तांकां म्हजे आदीन तांकां जेजू आदीन केल्लो बाप सक्टा प्रास व्हरतो सर्व प्रास व्हरतो सर मनशां प्रास व्हरतो सक्कड सक्ते प्रास व्हरतो जावन आसा देखून बापाच्या हातांत हांव ओडण काडूंक कोणाय वरवीं जावचें ना देखून जेजूच्या अधीन आमी जाता आसतना जेजूक आमी आयकता आसतना पळया कोणेच आमकां ओडण व्हरूंक जायना कोणें आमकां ओडण काडूंक जायना देखून कसलें वर्तें भाग आमचें देखून बाप व्हरतो जावन आसा बापाच्या हातांत हांव ओडण काडूंक कोणाय वरवीं जावचेंच ना ओडूंक पळयतले सांपळ सांगता न्ही क्रिस्ताच्या मोगांत कोण आमकां विंगड करीत कसली सकत आमकां विंगड करीत देवदूत गी सायबावरत्यो सक्त्यो गी पदव्यो गी आतांचो काळ गी फुडलो काळ गी सर्ग गी यमकोट गी कोण
म्हणून तो सांगता पळया जेजूच्या मोगात हांव विंगड करूंक कोणाय की जावचें ना. आमी त्या जेजू घट्ट धरता जाल्यार कित्याक जेजू कोण असो जावन आसा, सर्गींत हांव आयिल्लो बाप असो जावन आसा. देखून बापाच्या हातांत ओढून काडूंक कोणाय वरवीं जायना. देखून पळया तसलें जिवीत संवसारांत आसतनाच आमच्या हातांत आसा. जेजून सांगलें नेंगी तूं सत माणस जाल्यार देवाची महिमा तूं देखतली म्हणून. देखून आमी सत मानतना देवाची महिमा आमी देखता. देखून देवाचे उतार आमकां सांगता, देवाचे उतार म्हळ्यार कितें, आमकां जीव दिवचें तसलें जावन आसा, आमकां जिवीत दिता. हे उतार व्यर्थ न्ही नेंगी, ते उतार आमकां जिवीत जोड दिता. आत्म्याक आमच्या बळ दिता, आत्म्याक आमच्या घटाय दिता. देखून पळया हांगासर नेंगी फाटल्या जायत्या दिसांत हांव देवाचे उतार निरंतरी प्रगट जावन आसा. जायत्यांक जिवीत, आयलेल्यांक जिवीत, ताणेल्ल्यांक जिवीत, भुकेल्ल्यांक जिवीत जेजू दिवन आसा. ताच्या उतरां मरिपात धर्मार्थ. आमकां खुशी आसा जाल्यार खंडीत आमी जोडयेत. पळया संवसारांत असले जागे खंयसर आसात की म्हण सोदा जिवीत मेळचे तसले, सस्नीक जिवीत मेळचे तसले जागे खंयसर आसात की म्हण पळया. हांगासर आमकां देवान फावो केला जिवीत जोडूंक. देखून देवाचे उतार आमकां सांगता मनशाची कूड खंयच्या उपकाराक पडना. कितली बरी आसल्यार, कितली सोबीत आसल्यार, कितली घटमूट आसल्यार, कितली अस्कत आसल्यार कूड खंयच्या उपकाराक पडना. पूण कुडी भितर आसलो आत्मो या जिवीत ते आमकां उपकाराक पडटा. जुआंवसो वांजेल अवस्वर 6 आनी वोळ 7 आनी 3. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 63. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याय की उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयला ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याच उपकाराक पडना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवचे तसली जावन आसात. मनशाची कूड उपकाराक पडना. देखून आमी आयकोनची उतरां ती उपकाराक पडटात. ती आमकां सस्नीक जिवीत जोडून दितात. देखून जेजू उलयली उतरां आत्मीक जीव दिवची उतरां जीव दितात आमकां. नेंगी देवाचे तर आयकत आसतना जीव आमचे थंय येता, उर्ब आमचे थंय येता. कशे जिवाळ जातात. हांगासर सुरू वस्ते रितीक येता आसतना जायते जाणां कंत बेजाराय घेवन येतात. पूण देवाचे उतार आयकोन तांचे थंय कशे एक जीव येता. आमचे थंय जाल्यार नेंगी हर एकले ते आमी आमच्याच विशयान चिंतल्यार आमी सुरू येता आसतना कशें आमी आयले. हांव म्हळ्यार एका रितीन तकोण म्हणल्या बरी, देदेस्पर जावन म्हणल्या बरी जायतो लोक आयला. पूण देवाचे उतार आयकोन कशे एक जीव तांचे भितर आयला. एसेकेलाक सरस्परान सांगले नेंगी उलय म्हज्या नांवान, उलय म्हज्या नांवान, प्रवाद कर म्हज्या नांवान, सांग सुकलेल्या हाडांक कशें बळ मेळटा पळय. म्हणून आत्म्यान ताका प्रेरण दिलें आनी ताणें उलयलें. उलयता आसतना नेंगी नवो जीव त्या सुकलेल्या हाडांक लाभलो. त्याच रितीन जेजून उलोवची उतरां आमकां सस्नीक जिवीत म्हळ्यार आमी जियेवन आसतनाच वर्ते एक समाधान आमी आपणावन जियेता. हें खेदाला मेळटा नेंगी आमी ह्या पोकोळू दवलतेंत पयस रावलेल्या वेळार संवसारांत जिवीत ना. ओडोली आमी आयकलां अविश्वास्यानो म्हणून नेंगी संवसाराची इश्टाघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हणून. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता हो संवसारांनी ताचे वंदवणी अंतरतात म्हणून सांगता. जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 2 वोळ 15 तावन 17 पर्यंत. 1 John chapter 2 verse 15 to 17. ह्या संवसाराक आनी तांतू आसलेल्या वस्तूक तुमी बोला नाकात. जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. देखून आमी संवसाराचो म्हळ्यार आमच्याच वडपणाचो आमचोच आमी मोग केल्यार ह्या संवसाराक आमी लब्ध जाल्यार ताचे थंय बापाचो मोग रावोंक साध्यच ना. मुखार संवसारांत आसलेले सगळे म्हणजे रक्तमासाच्यो वंदवण्यो, दोळ्याची पुसलवणी, तशेंच जिवनाची पोकळ दवलत हे सगळे बापातावन न्हय बागर संवसारांतावन आयिल्ले. हे सगळे दोळ्यांची पुसलावणी, रक्तमासाच्यो वडण्यो हे सकड देवातावन आयिल्ले न्हय, हे सगळे संवसारांतावन आयिल्ले. देखून आज वंदवण्यो, दोळ्यांची पुसलावणी हे सगळे
संवसाराची दौलत, पोकोळू, आडंबर, पोकोळू जाणवाय, हाचे वरवीं आमकां सासणाचें जिवीत ना. हाचे वरवीं आमी थोडो काळ मात्र संवसारांत जियेतले हांव. कित्याक म्हळ्यार देव बऱ्यांचोय मोग करता, कोट्यांचोय मोग करता न्ही. बऱ्यांचेर पावस धरता, कोट्यांचेर धाडटा, सर्वांचेर धाडटा. पूण सासणीक जिवीत मेला जय तर पळया देवाचें नियम आसा. त्या जेजूक आमी वळखून ताच्या वाटेन आमी चलोवंक आसा. देखून मुखार संवसारांनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात, पूण देवाची कुशी करता तो सदां काळ बळटा. संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात, पूण देवाची कुशी कोण करता तो सदां काळ बळटा. देखून देवाची कुशी करतलो सदां काळ बळटा. संवसाराच्यो वंदवण्यो अंतरतात. आज पळया न्ही, जायत्यांक हे सत कळीत जाल्ल्या वरवीं मात्र जेजूचो पाटलाव करूंक जाता, ह्या जेजूसारशी येवंक जाता, ना तर जायना. देखून संवसाराच्यो वंदवण्यो, ह्या संवसाराच्यो आशा पूर अंतरतात. संवसारांत तावन कितले मेल्ल्यार न्ही मनीस तृप्त जायना. एक मेल्यार आनी एक मेला जाय, आनी एक मेल्यार आनी एक, अशें दादोस कांय ना. पूण देवाची कुशी केल्यार आमी सदांच दादोशी आसता. सदांच दादोसकाय न्ही. आमी जेजूक वळखल्या म्हणली दादोसकाय आमचे थंय आसता. देवाचें उतर आमी आयकता म्हणली दादोसकाय आमचे थंय आसता. आसता की ना? आसता. पळया देखून हे वर्तें भाग जावन आसा. देखून संवसार आनी ताच्या वंदवण्यो अंतरतात. देवाची कुशी केल्यार आमी सदां काळ आमी बळटा, सदां काळ आमी जियेता. आमचो देव ससनाक जियेता न्ही, ससनाक जियेता. त्याच प्रमाणे आमी त्या देवा सांगता ससनाक आमी जियेता देवाची कुशी केल्यार. देखून पळया थोडे फावटी मनशाक देव कितें दिता गी म्हळ्यार न्ही, मनशाक देव परीक्षा करता, या टेस्ट करता, वो म्हजी कुशी करता गी म्हणून न्ही. आतां एलिशा आनी गेहाजी विशयांत आमी नियाळ केल्यार एलिशा पळया तो प्रामाणीक काळजान एका नितळ मनान देवाची ताळो जावन ह्या देवाचें काम तो करनासा, नितळ मनान करनासा. पूण ताच्या सांगात आसलो गेहाजी तो कितें करता, तो ताचे थंय आशा आसता म्हळ्यार ग्रेस्तकाय जाय असली आशा. देखूनच पळय एक फावटी नामान म्हणल्या त्या सेनाधिपतीक न्ही तो गूण करता म्हळ्यार 7 फावटी न्हय तो सोनू बोडू आनी 7 फावटी उठल्यार तूं बरो जातलोय म्हणून, तुजें कोड नितळ जातलें म्हणून ताका सांगता. सुरू तो आयकना, ताचो आनी एकलो सांगाती सांगता तुका ल्हानशें काम सांगलां न्ही, कोड नितळ जाय जाल्यार तूं करी जायस म्हणून तो निमाणें करता, काळजावन करता आनी त्या जाला तो नितळ जाता. ताचें कोड सगळें नितळ जाता. तो ल्हान भुरग्या बरी म्हळ्यार ताचें आंग ल्हान भुरग्या बरी जाता. देखूनच पळया पूण तो कितें करता, त्या जाला खाणीक न्ही, खाणीक घेवन येता त्या एलिशाक दिवंक म्हळ्यार शेकेलां 10 शेकेलां. आजकाल न्ही पयशांक नाना रितीन सांगता हांगासर रुपीस आसात, जावं पुरो बैला गांवांत शेकेलां आनी खंय डॉलर आसूंक पुरो नाना रितीन आसा न्ही. विविध देशांनी विविध रितीन आसा. त्याच रितीन पळया थंयसर तो नामान तो ग्रेस्त मनीस, तो दुबळो न्हय, तो नामान म्हळ्यार तो ग्रेस्त मनीस, जावं पुरो ताका कोडाची पिडा आयिल्ली. पूण तो ग्रेस्त जावन आसलो तो खाणीक घेवन येता एलिशाक दिवंक. कित्याक आपणाची खोडाची पिडा ताणें बरी केल्या. देखून म्हजी खाणीक तुमी स्विकार करा म्हणून ताच्या फाटल्यान वेता आनी ताका आग्रह करता. जाल्यार तो आयकना, काणीक हांव स्विकार करिना, काणीक म्हज्या देवाक नाका, म्हाका काणिकाची गरज ना, तुवें सरस्पराक वळखा जाय, तुवें सरस्पराक आराधन करी जाय, इतलेंच म्हाका जाय, काणीक तुजी म्हाका नाका म्हणून तो तिरस्कार करता. आनी ते जाला तो सांगता इल्लीशी माती हांव व्हरता, तुज्या देशांतली माती ती जाल्यार म्हाका दी म्हणून. त्या जाला तसो गेहाजी थंयसर आसता, तो चिंतून आसता वो पयशे काणगेना पूण म्हाका गरज आसा न्ही, हाका गरज नाल्यार कितें जालें वो वचोन दी दिशीन, म्हाका पयशे जाय, म्हाका ग्रेस्तकाय जाय म्हणून ताची नदर ग्रेस्तकायचेर आसा. आनी तो एलिशा गेल्या मागीर लोव ताच्या फाटल्यान वचोन न्ही ताका आपयता, ये सायबा ये, तुका कोणें सांगलें वचोंक, म्हाका पयशे जाय म्हणून तो एकमतेन म्हणल्या बरी वसूल करता, पयशे वसूल करता, ती काणीक वसूल करता आनी तो ताका बऱ्या रितीन दिता. कित्याक म्हळ्यार तो दिवंकूच तयार आशिल्लो. आपणाची मारेखार पिडा
सगळी गूण जाल्या म्हणल्यार संतोशान तो दिवंक तयार आशिल्लो आनी तो घेता आनी ल्हव लिपोण म्हणल्यार बरी एलिशा गेल्या उपरांत लिपोण वेता त्या जाला एलिशा निजायकी तो पवित्रात्म्यान भरुल्लो तो एलिशा थंय पवित्रात्मा आशिल्लो ताका कळीत जाता गेहाजीन केल्लें सगळें ताका कळीत जाता कित्याक हाणें अशें केलें सगळें ताका कळीत जाता आनी त्या जाला तो उलयता पळया रायांचें दुसरें पुस्तक अवस्वर 5 वळ 20 आनी 27 20 आनी 7 पर्यंत 2 Kings chapter 5 verse 26-27. पूण एलिशान ताका म्हणलें तो मनीस आपल्या राता वयलो देवून तुका राखून रावतना हांव आत्म्यान थंय हाजीर नातलो म्हूण तूं चिंताय म्हणजे तो मनीस रथा वयलो देवूण थंयसर ती काणीक पुरा दिता आसतना तुका मेळटा आसतना हांव थंयसर हाजीर नातलो म्हणून तूं चिंताय गी दुडू मुस्तैकी जैतुना मळे धाका मळे बकरे गोरवा साकर आनी साकरनी घेवंक योग्य वेळ हो नामानाचे कोड तुका आनी तुजे संततीक सदां सर्वदा लागून आसतले पळया कितें जालें पळया नामानाचे कोड गूण जाले नामानाचे कोड ह्या गेहाजीक आयले पळयात ताणें लिपोण म्हणल्यार बरें चिंतलें इल्लेशें कांय तरी घेवयेत हांवें एलिशाक कळचें ना एलिशा म्हणटलो हो आसोन दिसाय बा तूं म्हज्या सांगत आसाय न्ही आमी एडजस्ट करया हांव कोणाले की सांगना कांय जायना भियेनाका तशें सांगू ना बगार ताच्या सुखी खातीर नेंगी एलिशा जी येतलो सरस्परा खातीर आनी एलिशा थंय सरस्परा सोत्मो आसलो ताका सगळें कळीत जाता गेहाजीन केल्लें सगळें कळीत जाता आनी तो ताका सत्राय दिता हो योग्य वेल गी हो सारको वेल गी तुवें ग्रेस्त काय घेवचो वेल न्हय म्हणून ताचे बदलाक तुका शिक्षा जावन ते कोड नामानाचे कोड तुका लागून आसतले पळया एलिशा सांगता आसलो गेहाजी उपरांत कशें पळया एलिया प्रवादी जावन आसलो त्याच रितीन एलिशा प्रवादी जालो नेंगी पूण गेहाजीनी प्रवादी जायजी आशिल्लें पूण ताका कितें लागलें पळया ताका कोड लागले नामानाचे कोड ताका लागले देखून आज देवाचे उतार थंयसर आमकां सांगता देखून ते कोड तुका आनी तुज्या संततीक लागून आसतलें देखून ग्रेस्तकाये वरवीं जिवीत ना ग्रेस्तकाये वरवीं जिवीत ना ग्रेस्तकाची आशा नेंगी जिवीत दिवं शकना देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता देखून आमचीच आमी तपासणी करतना आमचीच आमी परिक्षा करतना नेंगी आमचे अंतस्करण आमी त्या देवाचो पाटलाव करचो शद्रक आनी मेशक आनी अबेदनेगो हे एक जण कितें सांगतात तो सरस्पराचें आमी आराधन करतले हांव तुवें उबारलेल्या मुर्तीक आराधन करचें ना हांव जावं पुरो मुर्तीक आराधन केल्यार नेंगी तांकां फायदो मेळोंक पुरो ग्रेस्तकाय मेळोंक पुरो मान मेळोंक पुरो सन्मान मेळोंक पुरो मेळटा गे ना रायाक कोण पळया आतां हांगासर एक राय आसा म्हण चिंतया ह्या मुळकी गांवांत एक व्हडलो राय आसा आनी त्या रायाक मानू आतां ते केल्यार नेंगी राय जाल्यार धर सायबा तुका पयशे हांव दिता धर तुका कितें जाय हांव दिता म्हणून तो उदारपण दिवंक आसा पूण शद्रक आनी मेशक आनी अबेदनेगो त्या नेबुकदनेझर म्हणल्यार रायाक काळ जायनात बगार ते म्हणटा तो निवारूंक शकता जाल्यार आमकां निवारून दी तो निवारूंक शकना जाल्यार आमी सरस्पराचीच स्तुती करतले हांव ताकाच आमी आराधन करतले हांव देखून पळया त्या रितीन आमी नेंगी जेजूचो पाटलाव ह्या देवाचो मोग आमी करतना मात्र आमकां जिवीत आसा देखून पळया दावीद राय मागता सरस्परा म्हजी परिक्षा कर म्हजी तपासणी कर म्हजी चिंतना वळखून घे नेंगी आमची चिंतना कोण वळखता सरस्पर मात्र वळखता मनशाक आमची चिंतना कळीत जायनात नेंगी जायते लोक आसल्यार हर एकल्याची चिंतना विंगड विंगड आसतात पूण देवाक सर्वांची चिंतना कळीत आसात हांगासर हांवें उलोवच्या पयलेंच हांव आतां कितें उलोवंक वेता म्हणून सरस्पर जाणा आसा ताका कळीत आसा तो सर जाणार तो देखून ताचे मुखार आमी येता आसतना आमी हिकमतेन येवंक नजो प्लॅन करून येवंक नजो ताच्या मुखार येतना नितळ काळजान निर्मळ मनान आमी येता आसतना पळया ताचो आदार आमी जोडटा नेंगी आमकां आदार कोणातावन येता मनशांतावन आदार येता गी गव्हर्मेंटांतावन आदार येता गी हे ना गव्हर्मेंट आदार दिता जाल्यार तो खंय तावन नेंगी सरस्परातावन देखून पळया पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता सरस्परातावन येता म्हाका आदार
आज आमी आमच्या थंय भलायकी आसा जाल्यार, आज आमी चलता जाल्यार, आज आमी कितेंय जाल्या जाल्यार सगळो आदार देवान आमकां दिला. देखून दावीद राय देवा मुखार येता आसतना नेंगी ताका एक भिरांत आसतली, केदालाय देवा मुखार हांव आसा. नेंगी आमच्या थंय देवाची भिरांत आसा जाल्यार देवाचो आदार आमी जोडता. देवा मुखार येतना आमच्या थंय देवाची भिरांत केदालाय आसूंक जाय, नाजाल्यार देवाक आमी मानूंक जायना. देखून पळया दावीद राय कितें मागता. किर्तन 139 वळ 20:3 तावन 20:4 पर्यंत. देवा Psalm 139 verse 23-24. देवा म्हजी परीक्षा कर आणि म्हजे काळीज वळखून घे. देवा म्हजी परीक्षा कर, म्हजे काळीज वळखून घे. म्हजी तपासणी कर, म्हजी तपासणी कर आणि म्हजी चिंतना वळखून घे. म्हजी चिंतना वळखून घे. हांव ओंगटे वाटेन चलता की म्हूण पळय, हांव वांकड्या वाटेन चलता गी म्हूण पळय, आणि ससनाच्या जिविताच्या वाटेन म्हाका चलोवन व्हर. ससनाच्या जिविताच्या वाटेन म्हाका चलोवन व्हर. पळया दावीद राय मागता, तेदाला सुद्दां मागता. जेजू विशयान ताका कळीत नातल्लें, पूण पळया तो मागता सरस्परा म्हजी परीक्षा कर, म्हजे अंतस्करण वळखून घे, म्हजी तपासणी कर, म्हजी चिंतना वळखून घे म्हणून. कित्याक म्हळ्यार हांव खंयच्या वाटेन आसा, ह्या संवसाराच्या वाटेर हांव आसांगी, ह्या ससनाच्या जिविताच्या वाटेर आसांगी म्हणून. देखून पळया आमी आमचीच परीक्षा करतना, आमचीच तपासणी करतना आमच्या अंतरात्मा केदालाय सांगता न्ही, आमी सूख केल्यारय सांगता, बरें केल्यारय सांगता, कितेंय केल्यार आमचे अंतरात्मा केदालाय आमकां एक सत्राय दिवन आसता, जागृतकाय दिता. केदालाय आमकां जागयता, तूं हे करचें सारकें न्ही, या हे करचें सारकें म्हणून. अशें आमकां केदालाय एक भितरल्यान एक थाळो आयकता. देखून पळय हांगासर दावीद राय देवा मुखार येताना तो मागता केदालाय. देखूनच आमी त्या देवा मुखार येताना देवा म्हजी परीक्षा कर म्हणून आमी येता आसतना देवान आमची परीक्षा करी जाय न्ही. देव परीक्षा करतना सारकें करता, सारकी तपासणी करन आमकां सारकें करूंक तो शकता. देखून ताका सगळी सकत आसा, तो आमकां बरें करूंक शकता. देखूनच पळया आमी कशें जियेता म्हणचें न्ही. मनशाक कोणाकच कळीत जायना, कळी जावची गरजी ना, पूण देवाक सगळें कळीत आसा आनी कळीत जाता. देखून देवा मुखार आमची जिणी तो सगळें पळयता. वस्ते तरेन पाद्र्याप आमकां देवाचे उतार दितना सांगतात, आमची हर एकल्याची जिणी हर एक कोसू नेंगे तोटप्यांत कशें पळया सोडोवन दवरला सामान, त्या रितीन देवा मुखार आमचे सगळे उक्ते आसा, कांय लिपोवंक जायना. जावं पुरो आतां आमी लिपोवंक पुरो, निमाणी एक दीस येतलो तेदला सगळें उक्ते जातले, तेदला आमकां लज भोगतली, तेदला आमकां संतोष भोगतलो, दोनांत एक खंडीत भोगतले. देखून पळया देव आमची परीक्षा ताच्या उतरां मरिपात करता, जागृतकाय ताच्या उतरां मरिपात दिता. आमी सासनाच्या जिविताच्या वाटेन चला जाय म्हणून तो आमकां चलयता. देखून पळया आमी भावार्थांत जियेतांगी नांगी म्हणून आमचीच आमी तपासणी करतना आमकां कळीत जाता. कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 13 आनी वळ 5. 2 Corinthians chapter 13 verse 5. तुम्ही भावार्थान जियेतात वा ना हे विशयान तुम्ही तणकी करून पळया. तुम्ही भावार्थांत जियेतात की ना या विशयांत तुमचीच तुम्ही तणकी करून पळया. जेजू क्रिस्त तुमचे थंय आसा म्हूण तुम्ही नेणा जाल्यात गाय. जेजू क्रिस्त तुमचे थंय आसा म्हणून तुम्ही नेणा जाल्यात गाय. तुमच्या प्रयत्नान तुम्ही सफळ जावंक नात जाल्यार अशें घडात. तुमच्या प्रयत्नांत तुम्ही सफळ जावंक नात जाल्यार अशें घडात. देखून तुम्ही भावार्थांत जियेतात की ना ह्या विशयांत तुमची तणकी करून पळया. देखून आमची तणकी आमीच करी जाय. आमी हेरांची कोणाची तणकी करची गरज ना न्ही. म्हजी तणकी हांवें करी जाय, आमी कोणाची तणकी करची गरज ना. तें काम जेजूचें न्ही, तणकी करचें काम जेजूचें. देखून हांव भावार्थांत जियेतात की ना म्हणलें आमी हर एकल्यांनी नियाळ केल्यार जेजू क्रिस्त म्हजे थंय आसा म्हणून म्हाका भोगता जाल्यार निजाय की हांव जिविताचे वाटेर आसा. देखून पळया आमी तणकी करून पळय जाय. आमच्या कुडीची नेंगी कितेंय आमी पिडा आसा गी या पिडा ना गी. आतां ताप आसा जाल्यार नेंगी ताप आसा कितलो मापान आसा, 8 डिग्री आसा गी या 90 डिग्री आसा गी म्हणून नेंगी
टेस्ट करता धाकतेर तोंडाक ते घालून नेंगी तांदून दिसता इतलो डिग्री ताप हाका आसा हाका 100 डिग्री ताप आसा म्हणून नाना रितीन रक्ताचे टेस्ट जावन दी अशें नाना रितीन आमचे कुडीचे भलायके खातीर धाकतेर टेस्ट करता त्याच रितीन पळया आमी भावार्थांत जियेतांगी नांगी म्हणून देवाचे उतार आमची हर एकल्याची तणकी करता म्हणजे देवाचे उतार न्ही हर एकल्याक तालवार म्हणटाना दितेल्या की तालवार आयकतेल्या की तालवार सगळ्यांक एकाच रितीन ते बेंडता या एकाच रितीन ते नितळ करता उडोली पाद्रेपण सांगले न्ही आमी सगळीं एकच कोणी ओडनात कोणी लाडनात कोणी गुलाम नात कोणी धनी नात सगळीं आमी देवाची भुरगीं म्हणजे देवा मुखार त्या रितीन देखूनच त्या रितीन तो आमची तपासणी करता त्या रितीन आमी नियाळ करूंक जाय देखून पळया भावार्थांत जियेतांगी नांगी जेजू क्रिस्त म्हजे थंय आसा म्हणून आमी खेदालाय उडास दवरी जेजू म्हजे सांगात आसा कोण ना जाल्यार कितें जालें जेजू म्हजे सांगात आसा की ना आसा हर एक घडी तो आसा गॉड इज एवर प्रेझंट नेवर एबसेंट न्ही देव सदांच आसा वारें कशें पळय मुखारी आसा पाटी आसा उजव्याकी आसा दाव्याकी आसा पोंदाय आसा वयरी आसा सगळ्यान आसा त्याच रितीन देवाचे हजारपण आमी खंयसर आसल्यार आसा काळी हॉलांत आसतना मात्र न्ही आमी पयनार आसतनाय तो सांगात आसा आमी न्हिदोन आसतनाय आमच्या सांगात आसा आमी काळोखांत गेल्यार थंयसरी तो आसा दर्या पळयतर ओ दर्यो कितलो बरो आसा म्हणून थंयसर रावल्यार थंयसरी सरस्पर आसा पळया जेजू आमच्या सांगात आसा तो सदांच आसा देखून ही आमकां खात्री जावंक जाय जेजू म्हजे सांगात आसा तो म्हजो मोग करता न्ही जिवो देव म्हणटाना जिवंत देव म्हणटाना न्ही तो जिवंत आसा आनी तो आमचो सर्वांचो मोग करता तो म्हजो मोग करता तो तुमचो हर एकल्याचो मोग करता त्याच रितीन जेजूय आमचो सर्वांचो मोग करता देखून पळया आमी भावार्थांत ह्या भावार्थांत येवंक जाय जेजूचेर आमची दिश्ट सदांच आसूंक जाय त्या जाल्यार मात्र आमी जियेता देखून पळया जुदाचें पत्र अवस्वर 1 वोळ 20 तावन 20 आनी 1 पर्यंत जुडा चॅप्टर 1 वर्स 20-21 देवाच्या मोगान ती रवा आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आपले काकुळतीन तुमकां ससनाचें जिवीत दितलो त्या दिसाक तयार रावा कोणाच्या मोगान तीर रावा देवाच्या मोगांत तीर रावा म्हणटा देवाचे उतार देखून देवाच्या मोगान तीर रावा आनी सोमी जेजू क्रिस्त आपल्या काकुळतीन तुमकां ससनाचें जिवीत दितलो त्या दिसाक तयार रावा देखून आमकां ससनीक जिवीत आसा आतां जावं पुरो इल्लें सूख इल्लें दूख इल्लें कश्ट इल्लो संतोष इल्लें विलाप इल्लो आनंद आतां संवसारांत जावं पुरो आतां आसा गी ना सदांच संतोषच आसा गी सदांच संतोष ना एक घडी संतोष जाल्यार देखून सुनेंगी थोडो वेळ हसोन गाडया थोडो वेळ इल्लो संतोष पावया म्हणून मनीस ट्राय करता त्या घडये मात्र मागीर ना मागीर हसो नात मागीर हसो गेल्यो मायाक जाल्यो देखून हांगासर पळया देखून सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरून तीर रावा ससनाचें जिवीत दितलो ससनाचें जिवीत म्हळ्यार कितें थंयसर विलाप ना थंयसर रडणें ना थंयसर कितेंच उणें पडना सर्गार न्ही सांगता न्ही सर्गार आसल्या न्हू संतोष पावा कित्याक थंयसर कांयच वायट ना देवसार थंयसर ना तो पृथ्वेर मात्र आसा देखून तो नडता पळया देखून ससनाचें जिवीत दितलो त्या दिसाक आयते रावा तयार रावा म्हणटा देवाचे उतार देखून आमी आयते रावल्यार मात्र न्ही जागृत रावल्यार मात्र जागृत रावंक आमकां कोणी आमकां सांगनात पूण देवाचे उतार आमकां जागृतकाय दिता हांगासर जावं पुरो शुक्रारा शेनवारा जावं पुरो ह्या इतर दिसांनी आमी संदर्भ मेळटाना देवाचे उतार आयकता जाल्यार आमी तीर रावंक जाता एकच वाट तीर रावंक देखून मुखार दुबावतल्यांक समजणी दिया कोण दुबावता जाल्यार ताका समजणी दिया कोणी डावट करता जाल्यार न्ही ताका समजणी दिया थीर भावार्थ कसो दवरचो कोणाचेर दवरचो म्हणून सारकी समजणी दिया देखून आमकां समजणी आसा म्हणून न्ही आमी ओगेत रावंक न्ही बागार हेरांकी दुबावतेल्यांक समजणी आमी दिवंक आसा सारकी समजणी आमी दिवंक आसा मुखार आनीक थोड्यांक उज्यांतले वाटोवन निवारा थोड्यांक उज्यांतले वाटोवन निवारा म्हळ्यार
तांकां नेंगी जावं पुरो तांची जिणी तशी आसा नासवच्या बरी आसा पूण जाल्यार तुमचे प्रयत्न तुमी करा मागीर कांय करूं जायना आमचे प्रयत्न आमी करयत नेंगी कोणाकी वत्ताय करूं जायना कोणाकी फोर्स करूं जायना सत्राय मात्र देखून बचाव करा आनी जांकां तुमी काकूळ दाखयतात तांची सत्राय करा कोणाक तुमी काकूळ तूं दया दाखयता तांची सत्राय करा देखून तुमच्या भोव पवित्र भावार्थाचेर तुमचे जिवीत बांदून हाडा देखून भावार्थ भोव पवित्र आमी जेजूचेर भावार्थ दवरता जाल्यार नेंगी आमी बरेंच करता आमी वायट करिना कोणायकी आमी वायट करूंक वचना आमी खऱ्या देवाचेर भावार्थ दवरता जाल्यार आमी जेजूचेर खरेंच भावार्थ दवरता जाल्यार आमी कितेंच वायट आमी करूंक वचना वायट करूंक आमकां देव खेदालय सोडिना आमकां बरेंच करूंक तो प्रेरण दिता पवित्र आत्मा आमचे ती आसा जाल्यार तो बरें करूंक कसो प्रेरण दिता बरें उलोवंक कसो प्रेरण दिता बरें आयकूंक कसो प्रेरण दिता बऱ्या जाग्याकच आमकां आपोवन व्हरता खंयसर बऱ्यांतले बरें देवाचे उतार मेळटा थंयसरच आमकां आपोवन व्हरता देखून पळया भोव पवित्र भावार्थ तुजे ती आसा जाल्यार तुका बऱ्या जाग्याक तो व्हरता तुका वायट आसल्यार तुका वायट जायना तुजे सरशी वायट येना तुका पिडा येना तुका कश्ट आयल्यार तांतले देव निवारता हर एक आकांत ते राखता सांबाळता देखून आमचो भावार्थ आमी सांबाळतना देखून आमी सुरू आयकले आमकां झूज आसा पूण आमी ताची मजत सकाळी आमी आयकलां न्ही निवार म्हाका जेजू आमचे बापा म्हणल्या मागण्यान न्ही ताळण्यांतले निवार गायक दवरले ताळणे न्ही ताळण्यो ओडण्यो न्ही तांतले निवार म्हणून पळया देखून आमकां एक झूज आसा देखून देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता भोव पवित्र भावार्थाचेर तुमचे जिवीत बांदून हाडा देखून भावार्थ म्हळ्यार खऱ्या देवाचेर भावार्थ जेजूचेर भावार्थ देवाच्या उतराचेर भावार्थ पवित्र आत्म्याचेर आनी कोणाचेर भावार्थ न्ही हो जावन आसा खरो भावार्थ देखून तो सांबाळचें आमच्या हातांत आसा न्ही भावार्थ आमकां संदेश आयकल्ल्या वयर उत्पन्न जाता की ना उत्पन्न जाता पूण तो सांबाळचें आमच्या हातांत आसा देखून पळया देवान आमचो हर एकल्याचो मोग केला आमी कोणेय म्हणूंक जायना ओ देवान म्हजो मोग करूं ना ताचो चड केला म्हजो उणो केला ना देवान सर्वांचो एकाच रितीन मोग केला आजुनी तो एकाच रितीन तो मोग करता आमी जावं पुरो गरजा वेळार मात्र आकांतांत मात्र आमी धांवून येता जावं पुरो ताच्या पांयांतला पूण तो हर एका वेळार आमचो मोग करता जुआंचो वंजेल अवस्वर 3 आनी वोळ 16 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 देवान संवसार असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सतमंतल्या कोणाचो सुनास जायना जावच्याक बगर ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक देवान आमचो मोग केला सर्वांचो मोग केला हर एकल्याचो हांगासर आमी आमचें नांव काडून सांगा जाय जेजून म्हजो मोग केला तो म्हजो मोग करनासा तो आजुनी करता फाल्यांय करता हांव जिवंत आसता पर्यंत तो मोग करता ओडोली आमी शिकोवणेंत आयकलें न्ही कितें आयकलें आमी मरता पर्यंत आमकां अवकाश आसा मरता पर्यंत आमकां जेजूक वळखूंक अवकाश आसा मेल्या मागीर मात्र अवकाश ना जिवंत आसतना आमकां परत्यान परत्यान अवकाश मेळटा देखूनच पळया देवान आमचो मोग केला आमी कोणेच नास जावं नजो नास म्हळ्यार कितें ख्यास्तीक वचूं नजो देवातान पयस सरूं नजो ससनाचें जिवीत आमी होगडावं नजो म्हणून देवान आमचो हर एकल्याचो मोग केला देखून ताचो मोग खरो मोग न्ही मनशाचो मोग बदलता मनशाचो मोग वेळ काळ पळोवन या ग्रेस्तकाय पळोवन या सबाय पळोवन या नाना रितीन आसा फायद्या खातीर मात्र आसा पूण देवाचो मोग म्हळ्यार ससनाचें जिवीत दिवचें तसलो मोग त्या जिविताक व्हरता आमकां देखून पळया जेजून आमचो हर एकल्याचो व्हर्त मोग केला आजुनी तो करनच आसा आमी जियेता पर्यंत आमचो मोग करनच आसतलो देखून ससनाचें जिवीत तो आमकां लाभयतलो देखून पळया आमी कोणेच नास जावं नजो म्हूण तो कुशी व्हरता देखून आमी कोणी नास जातल्या भितरली न्ही आमी हर एकली बाचाव जाल्लेली जेजू थंय आसलेली हर एकली बाचावी जोडलेली जावन आसात देखून पळया हेब्रां बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 वोळ 30 आनी 9 हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 39 हेब्रां बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 वोळ 30 आनी 9 पूण
तुम्ही पाठीसर नास जातल्या भितरली न्ही बगर भावार्थासून आत्म्याचे तारण जोडून घेतिल्ल्या मदली. आम्ही नास जातल्या भितरली नाही, आम्ही बचाव जातेल्या भितरली आत्म्याचे तारण जोडून घेतल्या मदली. पळया आमकां एक कसलें जिवीत राखण आसा. आमी कोणी नास जायना, आमी कोणी नास जावचे तसली न्ही. आमी भावार्थ आसून आत्म्याचे तारण जोडलेल्या मदली आमी जायची. त्या खातीर आमकां ताणें फावो करचें. देवाचे उतार आयकोंक जावं पुरो नेणारपण आसा जाल्यार ते आमी काडी जाय नेंगी. देव न्ही जाल्यांक आमी आराधन करता जाल्यार ते काडी जाय. जेजूक आमी आराधन करच्या बदलाक आनी कोणाक आमी आराधन करता जाल्यार करूंक नजो. जेजूक आमी खरेंच लागीं सरता जाल्यार आमी कोणूच नास जायना. देखून भावार्थ आसून भावार्थ आसा जाल्यार मात्र आत्म्याचें तारण. आज आमचें तें भावार्थ आशिल्ल्या वरवीं नेंगी हांगासर आमी आयल्या. इल्लो तरी नेंगी सकाळां ते इल्लो चडून आसता पूण भावार्थ आशिल्ल्या वरवीं हांगासर आमी आसा. भावार्थ नातलो जाल्यार हांगासर आमी येते ना आशिल्ले हांव येवंक सकते ना आशिल्ले हांव. आमकां भावार्थ आसा म्हणून आमी दाखयता. केदाल आमी देवाचे आयकता पळया. केदाल आमी दाखयता देवाक म्हजे थंय भावार्थ आसा, हांव जिवंत आसा. देवा हांव जिवंत आसा म्हणून आमी दाखयता. देखून देवाचे उतर आयकतना देवाक संतोश जाता. हांगासर आयलेल्या तुमकां पळोवन देवाक संतोश जाता, जेजूक संतोश जाता. कोणी मन बदलीत जाल्यार निंगी सर्गार संतोष जाता, देवदूतांक संतोष जाता. हो ह्या भावान मन बदललें, ह्या भयणीन मन बदललें म्हणून देवाक संतोष जाता. आनी त्या दळा देवाचो आशिर्वाद येवंक सुरू जाता. एक एकच येता, एकच बडी येना, आज ते येना पूण एक एकच येवनच आसता. देखून आमी कोणी नास जातल्या मदली न्ही बगार आत्म्याचे तारण जोडून जियेतल्या मदली आमी जावन आसा. देखून आत्म्याचे तारण आमी जोडलां. देखून आज आमचो आत्मो नेंगी बचाव जाला जाल्यार त्या जेजूक आमी वळखा लावं जाल्यार आत्मो बचाव जाला. नेंगी आत्तां हांगासर नेंगी ब्रदर स्टॅनीन गीत गायलें इज्रायलीन नेंगी पळया. म्हणजे ताळो सांगा जाय जाल्यार नेंगी ते बरें एक प्रॅक्टीस जाय. प्रॅक्टीस आसा जाल्यार मात्र बरें करून नेंगी आतां कोंकणी भाशेन जाल्यार आमकां उलोवन जाता पूण दुसऱ्या भासांनी इल्लें उलयचें जाल्यार या सिंग करीचें जाल्यार मस्त कश्टांचें. पूण जाल्यार पळया त्या ब्रदरान नेंगी कितलें बरें करून नेंगी सांगलें गायलें. काळीज भरलें घेना सर्गेच्या रा संवसारांत येवन दी. इस्रायलाचो एकलोच देव तो, सर पदवेदार तो, रायाचो राय तो, धणयाचो धणी तो. जेजू संवसाराक येताना देवाचो मोग आयलो, देवाची कृपा आयली, सर्गेचें राज संवसारांत आयलें. कितले अपुर्बायेचें कंतार पळया, कितलें बरें कंतार पळया. खरें आमकां सत कळीत करचें. देखून सांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता देवान आमचो वर्तो मोग केला, ताच्या मोगांत आटापूण आसा सगळें. देखून देव राग जाल्लो जाल्यार कोणी लागीं सरतो की देवाक? वो लागीं सरतो ना. आतां कोणी एकलो आमचेर नेंगी रागान आसा जाल्यार नेंगी ताचे लागीं कशें उलोवचें म्हणून पयस सरता. पूण देव मोग देखून आमकां लागीं सरूंक जाता. तो आमचो हर एकलो मोग करता देखून आमकां लागीं सरूंक जाता. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता नेंगी आमी म्हणटा अन्य भास. हांगासर अन्य भास आसा की ना? नेंगी मल्याळमांत ती हांगासर सिंग करतात, तेलुगांत ती, कन्नडांत ती, कोंकणींत ती, सकट भाशेन सिंग करतात. देखून हांगासर तुमकां दुसरी खंयची भास येता जाल्यार नेंगी सिंग करियेत देवाच्या महिमे खातीर सत आनीकी आमकां रमच्या बरी. पळया आमी अन्य भाशे म्हणटा, अन्य भास हांगासरच आसा. देखून समजूची भास. देखून त्या भाशेन उलयतना नेंगी देवाचें आराधन जाता. आमी सतमाणचो देव नेंगी कोंकणी देव गी, कोंकणी मात्र तो आयकता गी. हर एका भाशेन नेंगी हर एका भाशेन खंयच्याय भाशेन आमी उलयल्यार ताका समजता. आमचे हास्कार सुस्कार समजोवचो देव आमचो. हास्कार सुस्कार आमी रडताना ताका समजता. आमी आमी कशें उलयल्यार ताका समजता. खंयच्याय भाशेन उलयल्यार नेंगी थोडे जाण आसतात मैजेक घाग आसली ताका उलोवंक जायना तसलें जायनातलें. तो घुसपडून आसलो उलोवंक पूण तसल्या मनशाक देवान विंचलो घेना. तसल्याक विंचलो. पळया देवाचो मोग तो. देखून अस्कत असल्यांक विंचून देव भळवंत करता आनी ताची हातेरां तो करता. आजुनी तो करता, आजुनी तो करताच.
कित्याक म्हळ्यार ताका आमी आयकत आसतना ताका आमी विश्वासी रावतना तो खरेंच आमकां विश्वासी रावता. जावं पुरो आमच्या दोळ्यांक दिसना पूण ताची खांबां दिसतात, ताची खांबां दिसतात. देव आमकां दिसना पूण ताची खांबां खरेंच दिसतात. देखून पळया ताणें आमचो हर एकलो असो मोग केला. देखून असो देवाचे उतार आमकां सांगता रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 6 आनी 20 आनी 3. रोमन्स चॅप्टर 6 वर्स 23. पत्काची मजुरी मरण पूण देवाचे धर्मार्थ देणे क्रिस्त आमच्या सोम्या जेजूतय आमकां लाभला ते ससनाचे जिवीत. पत्काची मजुरी मरण पूण क्रिस्त आमच्या सोम्यातय आमकां लाभला ते ससनाचे जिवीत. देखून पत्काची मजुरी मरण आमी मरणांत आशिल्ले पूण क्रिस्ता जेजूतय आमकां लाभला ससनाचे जिवीत. तात्कालीक जिवीत न्हय, ससनाचे जिवीत, सदांकाळ बळचेत आशिल्ले जिवीत जेजू क्रिस्तातय आमकां लाभला. देखून पळया आमी पत्कांत आसलेल्या वेळार नेंगी तसल्या जिवितात ताणें आमकां उतरयलां आनी ससनाच्या जिविताक आमकां ताणें हाडलां. देखून आमी कोणूच निराश जावंक नजो, कोणूच आमी धंडोळोंक नजो, कोणूच आमी भियोंक नजो. ताणें आमकां ससनाच्या जिविताक हाडलां. आज आमी जिवितांत आसा हे सत आमी मानून घेजय. देखूनच पळया ही जिणी मात्र लेकून आमी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरचो न्हय. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 15 आनी 19. 1 Corinthians chapter 15 verse 19. ही जिणी मात्र लेकून क्रिस्तातय आमी बरवसो दवरता जाल्यार आमची गत हेर सगळ्या प्रास चड निर्भागीपणाची. ही जिणी मात्र लेकून ह्या जिणे खातीर मात्र आमी जियेता जाल्यार ही जिणी मात्र ही संवसारी जिणे खातीर आमी जेजूचो पटलाव करता म्हणून आमी आयल्यार आमची गत हेरा सट्टा प्रास निर्भागीपणाची. देखून आमी संवसारी जिविता खातीर, संवसारी गरजां खातीर, संवसारांत आमकां एक बरें एक नांव जाय, बरें आमचें जिवीत जाय जाय, या आमी सुपोळ जाय जाय, हे व्हडलें घर जाय जाय, हे व्हडलें कार जाय, हे व्हडलें ग्रेस्त काय जाय म्हणून आमी जेजूच्या फाटल्यान आयल्यार आमची गत हेरा सट्टा प्रास निर्भागीपणाची. देखून आज पळया संवसारी जिविता खातीर आमी जेजूचो आमी पटलाव करचो न्हय. बगार ही जिणी एक वांटो मात्र, ही जिणी एक थोड्या वर्सांची मात्र, पूण हाचे उपरांत आमी जियेता म्हळ्यार त्या देवा सांगाता आमी जियेता हे आमी मतीन दवरी जाय. त्या वेळा मात्र आमी जिवीत आमी जोडला म्हणून संगीत. देखून पळया एकच पोटी आमकां मोरोंक निर्मिलां, एकच पोटी नेंगी आमी एकच पोटी जल्माता, एकच ही जिणी परत्यान परत्यान ही जिणी मेळटा म्हण आमकां सांगूंक जाता गी? जायना. परत्यान परत्यान जिणी ना. नेंगी वेळ गेलो जाल्यार तो वेळ परत्यान मेळटा गी? परत्यान आमकां मेळना. गेल्लो वेळ गेलोच, गेल्लो दीस गेलोच, मेळिल्लो अवकाश आमी होगडायल्यार तो गेलोच, मागीर ना. देखूनच देवाचे उतार म्हणटा तुज्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुज्या रचना रस उडास कर. कित्याक त्या देला तुका मानून घेवंक जाता, त्या देला तुका समजाता. देखूनच पळया ही जिणी एकच आमकां आसा. आज जायते जण हे सत कळीत नासतना नेंगी जियेतात, निमाणे कळीत जाता. वयनेंगी सतनेंगी तरणाटपणान म्हाका देवाचें तर मेळिल्लें जाल्यार, तरणाटपणारूच देवाची वळख म्हाका जाल्ली जाल्यार कितलें बरें आशिल्लें म्हणून त्या देला आमी रडता. पळया हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 9 20 आनी 7 तावन 20 आनी 8 पर्यंत. Hebrews chapter 9 verse 27-28. जशे मनशाक एकच पावटी मोरूंक निर्मिला आनी त्यानंतर तांची जडती जाता, तशे क्रिस्तकी समेस्त मनशाचे पाप काडचे खातीर एकच पावटी भेटोवन दिलो. त्या खातीर समेस्त मनशांचे पाप काडचे खातीर क्रिस्ताकी एकच पावटी भेटोवन दिलो. जेजू की परत्यान परत्यान अवकाश दिवना देवान. नेंगी जेजू एकच पावटी संवसाराक आयिल्लो, एकच पावटी ताणें कुर्सार मेल्लो, एकच पावटी तो आयिल्लो. देखून पळया परत्यान परत्यान हांगासर जेजू की अवकाश ना, आमकांय अवकाश ना. देखून पळया आमी संतोश पावा जाय. आतां तरी आमकां फावो जाला.
ह्या जिणेंत आमकां फावो जालां ह्या संवसारी जिवनांत आमी जिवन आसतना जेजूक वळखोवचें भाग्य आमकां फावो जालां देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता एकच फावटी आमकां जिवंक मेळचें आनी सासणाचें जिवीत आमकां मेळटा नेंगी सकाळीं धनी नेंगी सकाळीं 9 वरार गेलो आलांक आपोवंक जायते जाण आयले आनी थोडे तेंपान घरांतल्यान परत्यान भायर गेलो 12 वरार गेलो आनी थंयसरी ताच्या शेतांत काम करूंक आलांक आपोवंक तो गेलो आनी थोडे जाण आयले उपरांत 3 वरार गेलो आनी थोडे जाणांक आपयलें थोडे जाण आयले उपरांत संजेचे 5 वरार न्ही तेदलाय गेलो थोडे जाण आसात बेकार आसा आमकां काम ना म्हणून तांकांय आपयलें ते आयले पूण प्रतिफळ दितना न्ही सकाळांक एकच प्रतिफळ सकाळीं 9 वरार काम केल्ल्याक चड ना संजेर 5 वरार तावन 6 वरां 1 वरांचें काम केल्ल्याक चड ना सकाळांक एकच प्रतिफळ देव दितना पळया पूण आमी कितलें बऱ्या रितीन आमी करता तितलें चड आमी देवाक मानवत येल्या देखून सासणाचें जिवीत सकाळांक तो दिता देखूनच पळया त्या खातीरच हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता देखून पळया आमी देवाच्या क्रोधांतली केदाला बचाव जाता नेंगी देवाक एक राग येता केदाला येता आमी जेजूक वळखनातल्या वेळार एक क्रोध आसा देवाचो जुआंव वांजेल अवस्वर 3 ओळ 30 आनी 6 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 36 जो कोण पुताक सत म्हणटा ताका सस्नीक जिवीत मेळटा जो कोण पुताक म्हळ्यार कोणाचो पूत देवाचो पूत जेजू कोण देवाच्या पुताक जेजूक सत म्हणटा ताका सस्नीक जिवीत मेळटा ताका सस्नीक जिवीत मेळटा जो कोण पुताक काल जायना तो सस्नीक जिवीत देखचो ना कोण देवाच्या पुताक जेजूक खाळ जायना सत मानिना तो सस्नीक जिवीत देखचो ना पूण आपणाचेर देवाचो क्रोध हाडटा पळया आपणाचेर देवाचो क्रोध हाडटा देखून जेजूक खाळ जायना जाल्यार आमी हांगासर आमी खाळ जाता पूण कोणी खाळ जायना जाल्यार संवसारांत जेजूचो तिरस्कार करता जाल्यार देवाच्या क्रोधाक वळख जाता म्हणून जेजूनच हांगासर आमकां सांगलां देखून देवाच्या पुताक आमी सतमाणी जाय हांगासर असल्या सेवकांक सत म्हणून आमकां कांय मेळना संवसारांत जायते सेवक आसात पूण सेवक आमकां बचाव करूंक शकनात केवळ देवाचो पूत जेजू एकलो मात्र आमकां देवाच्या क्रोधांतलें निवारता देवाच्या क्रोधांतले आमी बचाव जाता सासणाचें जिवीत आमच्या हातांत आमी जोडून घेता कशें पळया बसार वेता आसतना टिकेट आमकां दितात न्ही मँगलोर टू बँगलोर येतना न्ही टिकेट जाय रैलार येताना टिकेट जाय खंयच्याय एका वाहनार बसार जावन दी रैलार जावन दी येताना टिकेट जाय त्याच रितीन पळया आमचे थंय जेजूक आमी वळखा लावूं जाल्यार आमच्या हातांत टिकेट आसा सासणाचें जिवीत हाका दिवयेत म्हणून सासणाचें जिवितांत प्रवेश जाला म्हणून टिकेट सर्गींच्या राजाची टिकेट संवसारांत आसतना पळया कसलें भाग देखूनच हांगासर आमकां देवाचे उतार सांगता देवाच्या क्रोधांतली आमी बचाव जाल्या आमी संतोश पावो जाय देखूनच जायतो लोक संवसारांत जावं पुरो तांकां एक दीस कळीत जातलें पूण आमी कळीत जाल्ल्यांनी त्या जेजू थंय संतोश पावो जाय आमी केदालाय निरासण आसूंक नजो तकली पोंदा घालून रोडोन बसूंक नजो एक कंतीन बसूंक नजो बागार हर एकडेन आमची तकली नीट दवरून बसा जाय संतोशान आमी जिये जाय कितेंय घडटा घडोवन दी कोण कितें करता करून दी हांव जेजू सांगात आसा म्हणून संतोशान आमी जिये जाय देवाचो क्रोध आमचेर ना हे जावन आसा जिवीत देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता देखून देवाची भुरगीं संवसाराचेर जैत व्हरतात जेजूक सत मांडलेलीं संवसाराचेर जैत व्हरतात जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 5 ओळ 4 आनी 5 1 जॉन चॅप्टर 5 वर्स 4 and 5 कित्याक देवाचे भुरगे सकड संवसाराचेर जैत व्हरतात देवाची भुरगीं कोण पुरो आसात ती सगळीं ह्या संवसाराचेर जैत व्हरतात संवसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचो भावार्थ संवसाराचेर जैत म्हळ्यार आमी जेजूचेर दवरलो भावार्थ जेजू देवाचो पूत म्हूण सत म्हणटा तो शिवाय
हेर कोण संसाराचेर जैत व्हरूंक सकत जेजू देवाचो पूत म्हणून सत मानता तो शिवाय हेर कोण ह्या संसाराचेर जैत व्हरूंक सकत. देखून संसाराचेर जैत वरी जैतर जेजू देवाचो पूत. जेजू थंय देवाचे सारकें ह्या संवसारांत आयला. ह्या देवाची कृपा संवसारांत आयल्या. ह्या देवाचो मोग ह्या संवसाराक आयला. देवाचें समाधान ह्या संवसारांत आयला. जेजू मरिपात आयला. अजुनी तें वालोवन आसा ताचें उतरां मरिपात. म्हणून कोण सत मानता तो ह्या संवसाराचेर जैत व्हरतलो. आमी बोलान सक्तेन जैत व्हरूंक जायना. नेंगी थोड्या जाणांनी आसूंक पुरो चिंतापू ह्या भक्तीपण आसूंक पुरो. म्हणजे मिसा दिल्यार मेल्या मागीर ताका मिसा दिल्यार ताचो आत्मो बचाव जाता म्हणून. पूण तें जायना. जिवंत आसतना आमी जेजू देवाचो पूत म्हण आमी सत मानता जाल्यार आमी बचाव खंडीत जाता. एक दीस कुडींत मेल्यार आत्म्यांत एक दीस जेजू आमकां जिवंत उठयतलो. आमचो आत्मो सासणाच्या जिविता खातीर उठतलो. पळया जेजूचेर भावार दवरतलो जैत व्हरता. देखून ही वाट आशीर सासणीक जिविताची वाट रुंद न्ही. व्हडली रुंद ना. आजकाल कशें पळय हायवे पुरो रुंद जावन आसात न्ही. वाट पुरो रुंद जाता. थोड्या वर्सां पयलीं जावन पुरो बारीक आसली वाट. गाडयो वचोंक पुरो जायनातलें. पूण आतां वाट रुंद जावन आसा. देखून सर्गाक वेची वाट रुंद न्ही बगार ती आशीर जावन आसा. मत्तेवाचो वंजेल अवस्वर 7 वोळ 13 आनी 14. Matthew chapter 7 verse 13 to 14. आशीर दरवट्टांतल्यान भितर सरा. कित्याक नासाक व्हरता तो दरवटो रुंद. तो मार्ग इस्कळ आनी तांतल्यान पैन करतले पुष्कळ. पळया देवाचे उतार सांगता आशीर दरवट्यान भितर सरूंक हर प्रयत्न करा. कित्याक नासाक व्हरता तो दरवटो रुंद आनी तो तांतून पैन करतले पुष्कळ पोकोळ. तांचें तें जिवीत आसचें ना. देखून रुंद वाटेन आमी गेल्यार नेंगी सगळो लोक जियेता म्हण आमी जियेल्यार आमी नासाक वेतयल्या. देखून आशीर दरवट्यान भितर सरूंक प्रयत्न करा म्हणटा. देखून आमी प्रयत्न करूंक आसा. प्रयत्न केल्यार मात्र आमी त्या वाटेन चलोवंक जाता. देखूनच पळया आमचे प्रयत्न आमकां देवान एक प्रयत्न करूंक एक आमकां सोडलां. देखून आमी रुंद वाटेन गेल्यार नासाक वेता. तांतल्यान पैन करतले जायते आसात रुंद वाटेन. पूण आशीर वाटेन पैन करतले थोडेच आसात. जायते नांत नेंगी. लोक जायतो आसूं पुरो. जेजू फाटल्यान जायतो लोक वेतलो. व्हडलो जोमो वेतलो. पूण जेजू फाटल्यान खरेंच आसले कितले जण नेंगी. 12 जण. 12 जाणां ती निमाणे जुदास ना तो गेलो. 11 जाणां ती नेंगी. पळया 11 जण कशे तरी ते बचाव जाले. देखून असं पळया ते वाटेन चलोवंक कश्ट. आशीर वाट ती. जेजूचो पाटलाव करचो म्हळ्यार नेंगी सासणाचें जिवीत म्हळ्यार ती वाट आशीर जाल्यार त्या वाटेन समाधान आसा. नेंगी दुबळो तो लाजर आनी ग्रेस्त मनीस संवसारान वैभवान जियेता. रुंद वाट ती. पूण लाजर पळया तो कश्टाता. पूण ताचे थंय नेंगी कश्ट आल्यार ताच्या जिणेंत म्हळ्यार तो जायते कश्ट जाता. पूण देव ताका सांडटा गे निमाणे सांडिना. तसल्याक देव पळया आपल्या राजांत घेता. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 8 वोळ 18. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 18. ह्या काळार आमी सोंसतांव ते कश्ट मुखल्या काळार आमचे ते उगडापी जावची आसा ते महिमेक सारी केल्यार ते कांयच न्ही म्हूण म्हाका दिसता. ह्या काळार आमी सोंसतांव ते कश्ट. देखून कोणाक कश्ट सोसूंक जायना म्हणून बगता जाल्यार देवाचे उतार आमकां सांगता ह्या काळार आमी सोंसतांव ते कश्ट मुखल्या काळार उगडापी जावचे आसच्या महिमेक सरी केल्यार ते कांयच न्ही म्हणून म्हाका बगता. देखून आमी ह्या संवसारांत नाना रितीचे कश्ट मनशाक येतात आनी ते येतलेच. जेजूचो पाटलाव करतले हांगा चडच आसात. उणे नात नेंगी. जायते आसात. पूण जायते आसल्यार ते महिमेक सरी केल्यार ते कांयच न्ही. जेजूचो पाटलाव करतना नेंगी एक ताळवार आसा की ना. एक ताळवार पडटा. घरा भितरूच ताळवार. बापेक आपल्या दुवेचेर दुवेक आपल्या आवयचेर पुताक आपल्या बापायचेर अशें एक विभाजन जाता. विभाजन म्हळ्यार अर्थ कितें
म्हळ्यार कोण सत मानून घेता ती एक जातात, कोण सत मानून घेनात ती विंगड जातात. जेजूक वळखली एक जातात, जेजूक वळखणातलेली आनी एक पंगड जाता. देवाचो लोक एक जाता, देवसाराचो म्हळ्यार देवाक हाळ जायनातलो आनी एक आसता. देखूनच पळया, ह्या संवसारांत दोनूच पक्ष आसची न्ही. हाचे पयलीं आमी शिकवण्यात आयकलां, एक देवाची पक्ष आनी एक देवसाराची पक्ष, दोनूच पक्ष. देखून आमी खंयसर आसा ते जावन आसा चड गरजेचें. देखूनच आमी त्या जेजूच्या हातांत आमी भद्र रावता जाल्यार आमी सदांच त्या जेजू खंयसर आसा थंयसर आमी वेतयले. जेजून सांगलां न्ही, म्हज्या बापाच्या घरांत जायती कुडां आसात, जायते जागे आसात, थंयसर तुमकां खरें समाधान आसतलें म्हणून. देखून पळया, त्या खातीर ताणें आमकां विंचून काडलां. देखून सस्नीक जिवीत पळया तसलीक जर जेजू दिता, समारीच्या स्त्रियेक जेजून कितें दिलें न्ही, सस्नीक जिविताचें उदक दिलें. सस्नीक जिविताचें उदक. ती तात्कालीक उदक सोदून आयली, म्हाका ताण लागल्या, म्हाका इल्लेशें उदक जाय, म्हाका पिवंक उदक जाय. कशें पळय आमी ताण लागतना न्ही उदक पियेता, त्याच रितीन ती उदक सोदून आयिल्ली. पूण जेजू तिका सस्नीक जिविताचें उदक दिता. जुआंवचो वंजेल अवस्वर 4 आनी वोळ 14. जॉन चॅप्टर 4 वर्स 14. पूण हांव दिता तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच ताणें वचोना. हांव ताका दिता तें उदक ताचे भितर एक झर जावन सस्नीक जिविताक उमाळून वाळटले. देखून हांव दिता तें उदक, जेजू दिता तें उदक तिचे भितर या आमचे भितर जर जावन सस्नीक जिविताक उमाळोन वळटलें. देखून उदक म्हळ्यार जेजून दिवचें उदक म्हळ्यार खंयचें, ताचें उतर जावन आसा. ओडोले आमी आयकलें, हांव तुमच्या लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. देखून ताचें उतर आमकां जीव दिता, आत्मीक जीव दिता. आमचो आत्मो न्ही, एका काळार आमचो आत्मो मेल्लो म्हळ्यार मरण पावल्लो. देवाचें तर सांगता न्ही, तुमच्या अपराधा वरवीं पातका वरवीं एका काळार तुमी मेल्ल्यात म्हणून. देखूनच तें उदक, देवाचें उतर आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिता, नवो रूप दिता, पातकाचे बक्षाने जोड दिता. देखून पळया, देवाचें उतरच आमकां सांगता. जेजून सांगलां न्ही, जॉन चॅप्टर 6 वर्स 51. जुआंवचो वंजेल अवस्वर 6 आनी वोळ 50 आनी 1. हांवच तो सर्गीत हांव देंवन आयिल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजें समास. हांगासर आमी सकाळी येता ह्या घडये पर्यंत न्ही कितें आमी आयकलें, कोणाक आमी आयकून आशिल्लें? हांव देवाचें उतार आमी आयकून आशिल्लें, हांव जेजूक आमी आयकून आशिल्लें. हांव जेजू जावन आसा जिवीत असो उंडो. देखून पळया हांगासर हांवच तो सर्गींत हांव देंवून आयलो जिवीत असो उंडो म्हणून जेजू सांगता, जो कोण म्हाका खाता तो ससनाक जियेतलो. देखून आमी ससनाक जियेजे जाल्यार न्ही ताचें उतार आमी आयकलां, आयकूनच आमी आसा. सकाळीं आमी आयकलें कशें पुरो आमी सुकून पडटा, कशें पुरो आमी सारकें करीत, कशें पुरो आमी बरें करयत, कशें आमचें जिवीत आनीकी देवाक मानवचें, ह्या ससनीक जिवितांत कशें आमी जियोयत म्हणून आमी आयकून आसा. देखून पळया, जेजू जावन आसा जिवीत असो उंडो. तो आमकां जिवीत जोडून दिता, जिवीत नासलेल्यांक तो जिवीत जोडून दिता. देखून जेजूक सत मानतलो ससनाक जियेता. आमी जायते पडी न्ही तात्कालीक जियोंक पळयता, थोडीं वर्सां जियेल्यार पुरो म्हणून. पूण देव आमकां तात्कालीक जिविता खातीर आपयना. ससनाच्या ससनाक आमी खंयसर तो आसा थंयसर आमी आसा जंय जाल्यार आमी हांगासर आसतनाच ताच्या सांगात आसा जंय, आमी आसतनाच ताचे सवय आमी जियेजे म्हणून तो खुशी व्हरता. देखून ताचे लागीं आसा उतरां जिवीत दिवची, धैर्य दिवची, या आमकां जियेशें करची. जिवीत असो उंडो म्हळ्यार कितें एक वस्तू न्ही, कुमगार जिवीत असो उंडो न्ही, तो एक गुर्त मात्र. क्रिस्त प्रसाद एक गुर्त मात्र. हे म्हजें उड आसा खरा, हांवें तुमच्या खातीर रगत वारयलां म्हणलो गुर्त मात्र. पूण देवाचें उतार आमकां ससनीक जिवीत जोडून दिता. ते उतार आयकल्ल्या वरवींच न्ही आमचें तें भावार्थूतपण जालां. ते उतार आयकल्ल्या वरवींच आमकां समाधान मेळ्ळां. ते उतार आयकल्ल्या वरवींच आमी धैर्यादीक जाल्या. ते उतार आयकल्ल्या वरवींच आज आमी जियेता. पळया, उंडो केल्ल्या वरवीं न्ही, जेवल्या वरवीं न्ही. देखून ते कुडीक मात्र, पूण आत्म्याक जावन आसा खाण देवाचें
उतार देखून असो देवाचे उतार आमकां सांगता कुडींत कोण ओमता तो कुसाड्याचे पीक लुंवता कोण आत्म्यांत ओमता तो सासनाच्या जिविताक पीक लुंवतलो गळात घरां बरिल्लें पत्र अवस्वर 6 आनी वळू 8 गलेसियन चॅप्टर 6 वर्स 8 मनीस ओमता तेंचो तो लुंवतलो जो कोण आपले कुडींत ओमता तो कुडींतावन कुसड्याचें पीक लुंवतलो पूण जो कोण आपल्या आत्म्यांत ओमता तो ससनाच्या जिविताचें पीक लुंवतलो कोण आत्म्यांत ओमता पळया कुडींत ओंपलेलो कुसड्याचें पीक लुंवतलो कोण आत्म्यांत ओमता तो सासनाच्या जिविताचें पीक लुंवतलो देखून हांगासर आमी बी ओमता ओडोळ सांगलें न्ही त्या अंकलान बी कितें जाला किरलो गत ना म्हणून तशें जाल्यार कांय फायदो ना पूण तें किरलला जाल्यार सासनाच्या जिविताक लुवंक जाता किरलोंक असो ना जाल्यार ते सुकणी घेवन वेतात देखून तशें आमचें तें जावंक नजो म्हणून जेजू कुशी व्हरता तशें आमचें तें घडोवंक नजो म्हणून जेजू कुशी व्हरता देखून आमी आत्म्याचें पीक लुवा जाय तर पयलें आमी नेंगी बऱ्या जाग्यार पडोवंक दी जाय तें वाडोवन दी आनी सडा जाय देखून आमचें जिवीत आनीकी चड वाडोवन दी आनी सोडोवन दी आत्मीक देण्यानी भरोवन दी आत्मीक कृपेन भरोवन दी म्हणून आमी सगळीं त्या जिवंत जेजू लागीं भावार्थान आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.